समर बदलले 33 भाव भयणी भयणान आनी भावान आयच्या दिसा म्हाका दिसता तियात्र अकादमीन आनी कला अकादमीन म्हाका व्हडलो मान दिल्लो आहा. आयज जो सत्कार घडून हाडला तियात्रिस्तांचो तो तेंचो सत्कार करताना म्हाका मान कित्याक म्हणटा हांव कित्याक इतल्यो मोठ्यो वजनदार खोडेगांट तियात्रिस्त तेंचो सत्कार करून गावता म्हाका. हांवें तेंकां फक्त स्टेजीरूच पळयल्ले आयज तेंच्या जिव्या रुपान तेंचे कडेन हात हालोवन हांवें तेंचो सत्कार केल्लो हो म्हाका मान दिसता म्हाका आयज. सदांच हांव जॉन क्लारोक मानतालो बरो मोठो तियात्रिस्त म्हणून. पुर्तुगेज कॉलोत पळयलो हांवें, तांबडी माती पळयलें हांवें, चड तियात्र पळोवंक ना. पूण जेन्ना जॉन क्लारोक तियात्रां भितर सरलो तेन्ना तियात्र बदलपाक लागले, नेय रूप येयले तियात्रां. आतां जॉन क्लारोन थोडें काम केलां आसतलें बरें, पूण खुबशे तियात्रिस्तांनी काम बरें केल्लें आसा. म्हणजे जे जे टायमार तेंच्यांनी काम केलां तें बरेंच काम केलां. आमी म्हणपाक जायना हो तियात्रिस्त बरो तेपरस इतको बरो न्हू तशें म्हणपाक जायना. तेपार ते बरे आसले. एम वयर आपल्या टायमार बरो आसलो, रेमिकुलासो आपल्या टायमार बरो आसलो, जासिंदवाज आपल्या टायमार बरो आसलो, आयस्प्रिन शाखा आपल्या टायमार बरो आसा. सगळ्यांनी बरें काम केलां, कोणें म्हणे काम केलां, कोणें चड काम केलां, पूण काम केलां. सगळ्यांक कला बरी आसली, कोले खातीर आपले काम केलां तेंच्यांनी, बरे आर्टिस्ट ते, नांव जोडलां. पूण आयज आमी मान दितान म्हाका दिसता व्हडली पर्सनेलिटी म्हणजे खोडेगाट पर्सनेलिटी जॉन क्लारो, मिलाग्रेस दे शांदवार, फिलीप द सावर्डे, बाय अंथोनेत, बापू भोसले, सगळे आपल्या आपल्या क्षेत्रांत काम केलां. आनी म्हाका दिसता हो मान तेंकां दिवपाकूच जाय. ते कित्याक तेंच्या खातीर दुसऱ्याक प्रेरणा येता, इन्स्पिरेशन येता, बाबा ह्या लोकांनी इतकें काम केलां आमी तेंचे भशेन जावपाक जाय. म्हाका दिसता पालकाक आयज नांव हाडलां इतके तियात्रिस्तांनी खुबशे आनीकूय आहा. आयज कमर्शियलायजेशन खूब येयलां भितर, सगळे वेव्हारीक पद्दतीन पळयतात. बिजनेस वाडला तियात्राचे, तिकेटी वाडल्यात, म्हारगाय वाडल्या, दुसरे रूप येता कमर्शियलायजेशन. म्हणजे आयज मडगांव शहरांत डेली तियात्र आसता, आदले तेंपार थंय नासताले. आदी माटवांनी तियात्र जाताले, आयज हॉलांनी तियात्र जातात. आयज एसी हॉलांनी तियात्र जातात. पयले लोक त्रास काडून तियात्र पळयताले, आवाज सारको नासतालो, स्टेज सगळ्यांकूच पळोवपाक गावनासली सारकी, आर्टिस्टांकूय खूब त्रास जाताले. आयज काळ बदल्ला, काळा प्रमाणे तियात्र बदल्ल्यात, आर्टिस्ट बदल्ल्यात, आनी तियात्र पळोवपीय बदल्ल्यात. म्हणजे खंयचीची खबर सांगता तुमकां, ह्यो सगळ्यो बऱ्यो खबरो उलयल्यो आमी. आतां गोंयचो सेन्सस जाल्लो आहा, 2011 सेन्सस जाल्लो आहा. आनी गोंयाची लोकसंख्या आमची 16.5 सुमारान लोकसंख्या जाल्ली आहा, 16.5 लाख. तितूंतले फक्त 7.5 लाख कोंकणी उलोवपी लोक आहात, 3.5 लाख मराठी उलोवपी लोक आहात, आनी उरलेले सगळे दुसरी भाशा उलोवपी लोक. म्हणटकच गोंयानूच आमच्या कोंकणी उलोवपी लोक कमी जाता. ही आमकां हुस्को आसपाक जाय, गोंयान गोंयकार लोक कमी जातात. हीं कारणां सोदून काडपाक जाय आमी, कित्या खातीर जाता पळय तें. आनी कोंकणी उलोवपी लोक कमी जाल्या उपरांत फाल्यां तियात्रूय उणें जातले, तियात्री आर्टिस्टूय उणें जातले, आनी तियात्र पळोवपी लोकूय उणें जातले. म्हण हो हुस्को आमी धरपाक जावो, हेजेर आमी उपाय काडपाक जावो. आमची भाशा, आमची अस्तित्वां हा लँग्वेज जावं, आयडेंटिटी. आमी गोंयकार कोंकणी, कोंकणी उलोवपी लोक. गोंया भायरूय कोंकणी उलोवपी लोक आहा, मँगलोर आहा, केरला आहा, इकडे रत्नागिरी मालवण आहा, कोंकणी लोक उलयतात. पूण आमी सजमतान सदांच की गोंयकार आनी कोंकणी बरोबर वयता म्हणून. गोंयची भाशा कोंकणी, गोंयची अस्तित्वां कोंकणी, गोंयची संस्कृती कोंकणीन आहा. म्हूण इज आमी अस्तित्व राखून दवरतले जाल्यार म्हाका दिसता आमी मातशे त्रास काडचे पडटले, थोडो सॅक्रिफायस करचो पडटलो.
नाल्यार जावचें ना हें, नाल्यार कोंकणी उलोवपी लोक कमी जातले. जेन्ना कोंकणी उलोवपी लोक कमी जाता सगळीं प्रोब्लमां तयार जातलीं आनी मागीर तुमकां कळतलें कितें जातलें पयलें. आनी सांगपाची गरज ना, आमी गोंयांत सगळे शिकलेले लोक आहा. हिंदुस्थानांत आमचो नंबर दुसरो लागता शिक्षीत लोकां मदें. म्हूण आमी गंभीरपणे विचार करपाक जाय, सिरियस घेवपाक जाय की आमचें पॉप्युलेशन आसा तें कमी जावपाक आमी दिवपाक जायना. कोंकणी उलोवपी लोक वाडपाक जाय, आमची भाशा राखून दवरपाक जाय, आमची अस्तित्व राखून दवरपाक जाय, आमची संस्कृती राखून दवरपाक जाय आनी आमीच करपाक जाय, दुसरो कोण करचो न्हय. हांव कोंकणीकार नमेद आनी कोण तियात्र अकादमी देव बरें करूंक म्हणटा सगळे सत्कार मदीं शाबासकी दिता. आयज गोंयकारांनी तांचो गौरव केला, सत्कार केला, तांकां शाबासकी दिल्या, तांचे कलेक मान दिला आनी तांचे कामांक म्हाका दिसता गोंयकारांनी मान्यता दिल्या. हांव चड वेळ घेना, म्हाकाय आयज मान दिल्या बद्दल तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूंक म्हणटा आनी नोंदकरा सोंपयता.